बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्मेचे नावी आमेन. भवन आणि बडिनो तुमका समेस्तांग नमस्कार. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज ऑक्टोबर महिन्याची 16 तारीख संध्याकाळच्या 28व्या हप्त्याचो सोनवार. आयचो दीस जागतिक खाणाचो दिवस वर्ल्ड फूड डे म्हणून संभ्रमतात. या संदर्भी कालच्या दिसांनी प्रसार जाल्ली एक गजाल तुमचे मुखार हांव दवरूंक आशेता. ग्लोबल हंगर इंडेक्स हातून सुमार 116 देशांत भारत 101 जाग्याक पावलो. म्हळ्यार कितें? संवसारांतले सुमार 116 देश लेखाक धरताना तांचे थंय असची दुबळीकाय, तांचे थंय खाणाचो तत्वार पळयत आसतना भारत 101 जाग्याक देंवला. म्हणटना हांगासर कितली दुबळीकाय आसा, खाणाक लोक कितले कष्टता म्हणून आमी समजूंक येता. तेंच आमचे शेजारचे देश आमी घेतले जाल्यार नेपाल 76 जाग्यार आसा, बांगलादेश 76 जाग्यार आसा, म्यानमार 71 जाग्यार आसा आणि पाकिस्तान 92 जाग्यार आसा. आणि आमी भारत 101. परिस्थिती बरी ना. देवाची काकुळतू आणि दया आमी मागूंक जाय. तशेंच खाण वेस्ट करनासतना आमी रावूंक जाय. जावं पुरो घरा, जावं पुरो फंक्शनाक गेल्ल्या वेळार, जावं पुरो हॉटेलाक जेवणाक गेल्ल्या वेळार खाण विबाडचें न्ही. उडास दवरया मोगाळ भोवन आनी बडिनो. पापा फ्रांसीस म्हणटा, जर तूं खाण विबाडताय जाल्यार, वेस्ट करताय जाल्यार तूं दुसऱ्याच्या बशयेंतलें सोरताय. तें जेवण आनी एकल्याक फावो आसलें, पूण तूं हांगासर वेस्ट करते आसाय. आनी मुखल्या दिसांनी जायतीं फंक्शनां चलचीं आसात. काजर, रोसू, करार, पयलो कुंभार आनी जुबल्यो म्हणून. त्या देखून काजाराक गेल्ल्या वेळार, फंक्शनाक गेल्ल्या वेळार खाण विबाडचें न्ही. कितलें जाय तितलें घेवन आमी तें सेवचें. आज सा मार्गरेट मेरी आलोकेक ही एक आंकवार हिचो उडास आमी काडटा. जेजूच्या पवित्र काळजाचें भक्तीपण प्रसार केल्ली एक वोटसांतीन ही जावन आसा. तशेंच भारतांत भगवंतो अगस्टीन तेवर परंबिल एक याजक हाचो उडास आमी काडटा. ताका कुंजचण म्हणचें आसा. तो एप्रिलाच्या 1 तारखेर 1891 इस्वेंत जल्मून ऑक्टोबराच्या 16 तारखेर 1973 इस्वेंत अंतरलेलो जावन आसा. आमकां भारतीयांक ही एक खुशेची गजाल. तर आता आयचो नियाळ करचे खातीर आयचो वांजेल वाचूंक आमी मुखार सरया. स लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 12 वडी 8 तावन 12 पर्यंत. जेजू म्हणालो, हांव तुमकां सांगता, जो कोण मनशा मुखार आपूण म्हजो पाटलावदार म्हणून पासारता, ताका मनशा पोती देवाच्या दुतां हुजीर आपणाचो म्हणून पासारतलो. पूण जो कोण मनशा मुखार म्हाका नाकारता, ताका देवाच्या दुतां हुजीर नाकारतले. मनशा पुताचेर आड उलयतल्या हर एकल्याक बोगसाणे मेळत, पूण पवित्रत्म्या विरोध निंदा उलयतल्याक बोगसाणे मेळचे ना. तुमकां व्हरून सिनेगोगाच्या नीतीकर्ता आनी अधिकारी हुजीर उबे केल्ल्या वेळार कशें आनी कितें उलोवचें
त्या विशीं तुम्ही चिंता करिनाकात. तुम्ही कितें म्हणोजे ते घडये पवित्रोत्मो तुमकां शिकयतलो. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भणीनो, तुमकां व्हरून सिनेगोगाच्या नीतीकर्ता आनी अधिकारी हुजीर उबें केल्ल्या वेळार कशें आनी कितें उलोवचें त्या विशीं तुमी चिंता करिनाकात. तुमी कितें म्हणोजे ते घडये पवित्रोत्मो तुमकां शिकयतलो. तर पवित्रत्म्यान शिकयचें जाल्यार आमकां कोणीय एरेस्ट करीचे गी वा कोर्तीक व्हरून व्हरोचे गी जेजून म्हणलें तेंच न्ही गी. तुमकां सिनेगोगाच्या नीतीकर्ता आनी अधिकारां हुजीर उबे केल्ल्या वेळार कशें आनी कितें उलोवचें म्हणून तुमी चिंता करिनाकात. पवित्रत्मा तुमकां शिकयतलो. तर पवित्रत्म्यान शिकयचें जाल्यार आमकां कोणीय धरून व्हरीचे गी, पोलिसांनी एरेस्ट करीचे गी. भावन आनी भयणीनो, पवित्रत्म्यान आमकां शिकयचें जाल्यार वा ताचो आदार आमी मागचे जाल्यार आमकां कोणीय एरेस्ट करचें म्हणना, वा आमकां कोणीय एरेस्ट केल्ल्या वेळार मात्र पवित्रत्म्यान शिकोवचें न्ही. खंडी जावन आमकां तसली परिस्थिती येत जाल्यार पवित्रत्म्याची गरज आमकां सडीत आसा. पूण जेजू हांगा कितें म्हणटा गे म्हळ्यार पवित्रत्म्यांतावन शिकचे जाल्यार, पवित्रत्म्यान तुमकां शिकयचें जाल्यार असल्या घडयांक तुमी राखचे म्हणना. तुमकां अधिकाऱ्यांनी कैद करता म्हणसर वा तुमकां बंदेन घालता म्हणसर तुमी राखचे म्हण ना. जेजू कितें सांगता गे म्हळ्यार आमी पवित्रत्म्यांतय सदांच साळावळ दवरचे. आनी सदांय साळावळ दवरल्या वेळार पवित्रत्मो आमकां कशें उलोवचें, कितें उलोवचें, खंय उलोवचें शिकयतलो. आनी अशें जायचें जाल्यार आमी सदांय प्रॅक्टीस करूंक आसा. एकच फावटी पवित्रत्मो आमकां सांगचो ना, पूण पवित्रत्म्याक आयकूंक, पवित्रत्म्या लागीं मागोवंक, ताचें मार्गदर्शन जोडूंक आमी हर एका दिसा हर एका घडये प्रॅक्टीस केलें जाल्यार, अभ्यास केलें जाल्यार आमकां कोणीय धरिल्ल्या वेळार वा आमकां कोर्टाक व्हडून व्हेल्ल्या वेळार वा आमकां अधिकारी मुखार उबें केल्ल्या वेळार कावजेणी भोगची ना, भें दिसचें ना. पवित्रत्म्याची सकत आमकां धैर्यान भरतली. त्या देखून मुखार भोवन आनी भयणीनो, पवित्र आत्म्या लागीं मागचें, पवित्रत्म्या लागीं साळावळ दवरची, आमचें दिसाचें टायम टेबल जायचें म्हणून देव कुशी व्हरता. देव कुशी व्हरता. पवित्रत्म्याक आमी सदांच सोदिचे, ताचो विचार करीचे, ताचें मार्गदर्शन जोडीचे आनी ताच्या देण्यांनी आमचें जिवीत बरोवचें म्हणून देव आशयता. मुखार भोवन आनी भयणीनो, देव आमचे सांगाता आसा. आमकां तो राखता आनी सांबाळटा. ताचो मोग आमकां केदींकच सोडून घालिना म्हणचें एक चिंतापतेय पवित्रत्मोच आमच्या काळजान घालता. वय मुखार भोवन आनी भयणीनो, केन्ना पवित्रत्मो आमच्या जिवितान आसा
त्या दाळा आमचे निर्धार प्रबुद्ध जातात, मेच्युअर डिसिजन्स आमकां जाणवाय मेळटा, आमकां धैर्य मेळटा आनी खंयचेय पंत आसतना धैर्यान बरवशान फुड करूंक आमकां आदार मेळटा आनी ताका आयकूंक ताचें मार्गदर्शन पाळूंक आमकां प्रेरणी मेळटा. चिंत्या मुखार भोवन न्ही भयणीनो, सांजेर इस्कोलांतावन भुरगें आयलें. सदांय हांसून खेळून आसचें भुरगें आज इस्कोलांतावन येताना कांय मूड ऑफ जालां. आतां कितें करचें? त्या पवित्रत्म्या लागीं मागलें जाल्यार ह्या भुरग्याक हांव आतां कशें उलोवं? ह्या भुरग्या लागीं हांव कशें उलोवं? ह्या भुरग्याक हांव आतां कशें ट्रीट करूं? खंडीत जावन त्या वेळार पवित्रत्मो आमकां त्या भुरग्याक कशें सांबाळचें, कसल्या उतरांनी उलयचें, जोर करीचें गी, मोगान उलयचें गी, ताचें मूड कशें सोमा करचें, कशें ताका नॉर्मल स्थितेक हाडचें, पवित्रत्म सांगतलो. पवित्रत्म सांगतलो. त्या देखून हांवें म्हळें पळया, पवित्रत्मो तुमकां कितें उलयचें तें तुमकां शिकयतलो म्हळ्यार तें एका दिसा एका घडये जावचें न्ही. अशें आमच्या चलत्या जिवितांत चलत्या घडितांत पवित्रत्म्याचो आदार, पवित्रत्म्याचें प्रेरण, पवित्रत्म्याचें मार्गदर्शन मागलें जाल्यार मात्र आमकां खंयच्याय अधिकारी मुखार वचून उबें रावयात. कोणेय आमकां कितेंय केलें जाल्यार तें धैर्यान फुड करूंक जाता. चिंत्या तुमचो शेजारी कोयर जाण्ण तुमच्या गेटी मुखार उडयता. आतां त्या मनशाक कितें सांगचें? त्या मनशाक कशें समजोवचें? तूं जावन रिएक्शन करच्या पयलें पवित्रत्म्या लागीं माग, पवित्रत्म्या लागीं सांग, अशें अशें तो शेजारी म्हज्या गेटी मुखार हाडून कोयर उडयता. कशें हांवें ताका उलोवचें? कशें हांवें ताका समजोवचें? हो आनी भयणी पवित्रत्म्याचो आदार तूं मागशी जाल्यार खंडीत जावन तो तुका उजवाड दितलो. उजवाड दितलो. म्हजो घोव पयलींचे बरी म्हजे लागीं उलयना. सांजेर कामांतावन लेट येता. खंय वता कितें करता कळना. केदाळाय मोबायलार बिजी आसता. ताका कशें हांवें समजोवचें? ताचे लागीं कारण कशें विचारचें? पयलें ताचे लागीं उलोवच्या पयलें पवित्रत्म्या लागीं माग, पवित्रत्म्या लागीं विचार, जेजू पवित्रत्म्या म्हाका उजवाड दी. कशें हांवें ताचे लागीं उलोवचें? कसलीं उतरां हांवें विंचीचें? कसले शब्द हांवें वापरचे? भोवन न्ही भयणीनो, असल्या घडितांनी, असल्या संदर्भांनी दिसान दीस म्हणले बरी पवित्रत्म्याचो आदार आमकां मागलो जाल्यार, पवित्रत्म्याची ससाय आमी मागली जाल्यार, पवित्रत्म्याचें मार्गदर्शन आमी घेतलें जाल्यार आमचे संबंद कितले बरे जातात पळया. आमचें उलोवणें कशें संबंद रुपीत करतात पळया. आमची चिंतापो कशें पवित्र जाता पळया. आमची कामां कशीं देवाक मानूं जे तसलीं जातात पळया. प्रॅक्टीस करा गे. प्रॅक्टीस करा गे. आनी अशें आमकां स्वताच्या नितीच्या आनी देवभिरांतीच्या वाटेन पवित्रत्मो चलोवंक आदार दित आसतना आमी तें नेगारलें जाल्यार, म्हाका तुजी गरजच ना म्हणून आमी ताका कोणशाक लोटलो जाल्यार आमी पवित्र आत्म्या विरोध पातक आदारतांव. तें आयच्या वाचपांत मेळची आनी एक गजाल. जेजू म्हणटा
मनशा पुताचेर आड उलयतल्या हर एकल्याक बोगसाणे मेळत, पूण पवित्रत्म्या विरोध निंदा उलयतल्याक बोगसाणे मेळचे ना. तुमच्या जायतेंच्या मोतीन हे सवाल आसलें कोण ना, कसलें पातक तें आमी पवित्रत्म्या विरोध आदारचें. सक्कडी पातकाक बोगसाणे मेळटाकय, तर पवित्रत्म्या विरोध आदारलेल्या पातकाक बोगसाणे मेळना जाल्यार खंयचें पातक तें. भोवन आनी भयणीनो, सांत थॉमस अक्विनस एक श्रेष्ठ देवशास्त्रज्ञ, थियोलॉजियन, मार्काचो वांजेल अध्याय 3 वळी 20 आनी 8 तावन 30 पर्यंत ह्या वांजेलाचेर तो नियाळ करता आसतना म्हणटा, जेजून आजाप केलें, पूण लोकांनी कितें म्हळें, तें आजाप ताणें सैतानाच्या बळान केलां. पळया मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, देवान केल्लें बरेंपण सैतानाच्या सक्तीन केलां म्हणून लोकांनी सांगलें. आनी हें जावन आसा पवित्रत्म्या विरोध आदारचें पातक. म्हणजे देवाची बरीं कामां, देवाची कृपा, देवाचें बेसांव आमच्या जिवितान आमी मानून घेनासतना जियोवचें. एकलो पिडेस्त आपणाक वखद दिवंक आयिल्ल्या दाक्तराचेरच दुबाव करीत जाल्यार आनी ताणें दिल्लें वखद वीख म्हूण पातयेत जाल्यार तो बरो जायत की मुखार भोवन आनी भयणीनो? बरो जायत गी ना. पवित्रत्म्या विरोध आदारचें पातक म्हळ्यार हेंच. पवित्रत्मो आमकां सताच्या आनी नितीच्या वाटेन चलयता. जेजू आयिल्लो जिवीत दिवंक बरोवन वमतोच्या मापान, आनी तें जिवीत आमी जोडचें थंय पवित्रत्मो आमकां मार्गदर्शन दिता, पवित्रपणाचे वाटेन आमकां चलयता. ताचो आधार मागिल्ल्या वेळार आमकां तो मार्गदर्शन दिता, गायडन्स दिता. पूण केन्ना म्हाका तुजी गरज ना, म्हाका तुजें गायडन्स नाका, हांव म्हजे इतल्याक जियेता म्हणून आमी केन्ना उसरावंकी, तें पवित्रत्म्या विरोध आदारचें पातक जावन आसा. म्हणजे देवान हाडचें साल्वासांवाची म्हाका गरज ना म्हूण हांकारान भरचेंच पवित्रत्म्या विरोध आमी आदारचें पातक. केन्ना म्हाका देव नाका म्हूण हांव सांगता गे, ते दडा देव केदेंकच आमचेर फोर्स करिना. केन्ना म्हाका तुजी गरज ना म्हणून हांव देवाक सांगता की देव म्हजेर दबाव घालिना. तेन्ना आमी बचाव जातल्यांगी वा नाश जातल्या, देवाक आमी जावन तिरस्कार करतना मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, तो कशी ताची खुशी आमचेर तापतलो? तो तापचो ना. त्या देखून हर एका दिसा पवित्रत्म्याचो आदार मागया, हर एक संगती करच्या पयलें ताचें मार्गदर्शन घेवया, आनी ही संवय सदांच आमच्या जिवितांत रुता जावया. त्या दळा आमी पवित्रत्म्या विरोध चलचे ना, पवित्रत्म्या विरोध आमी पातक आदार ना. सदांच देवाच्या संगतपणान पवित्रत्म्याच्या उजवाडान आमी जियेतल्या. हें भाग आमी सुमेस्तांक फोव जावं. भोवन आनी भयणीनो, देवाच्या उतराक जवाब कशें आयचें किर्तन आमी मागया. किर्तनाचो श्लोक असो म्हणटा की, सर्वेस्पराक सदांकाळ आपल्या कराराचो उगडास आसा. सर्वेस्पराक सदांकाळ आपल्या कराराचो उगडास आसा. म्हळ्यार जे कितें देव बसवणी करता, ती बसवणी तो पाळटा. तो आतां एक उलोवन उपरांत आनी एक उलोवनचो देव न्ही. बगार जे कितें उलयता तो त्या प्रमाणे चलता. तर असल्या प्रामाणीक आनी विश्वासी देवाची स्तुती करून हे कीर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. सर्वेस्पराक सदांकाळ आपल्या कराराचो उगडास आसा. सर्वेस्पराक सदांकाळ आपल्या कराराचो उगडास आसा. ताच्या साकरा अब्राहमाच्या भुरग्या बळानो, ताणें विंचून काडलेल्या इस्रायेलाच्या संततीच्यानो. सर्वेस्पर म्हणटात तोच आमचो देव. ताची विधी नियमां अख्ख्या संवसारार चलतात.
सर्वेस्पराक सदांकाळ आपल्या कार्याचो उगडास आसा. ताणें केल्ले बसावणेचो 1000 तकले पर्यंत. ताणें केल्ल्या सोल्ल्याचो सदांकाळ ताका उगडास आसा. ताणें अब्राहमा सवें केल्लें करार, इसाकाक सपूतगान दिल्ली भास ती स्थिती. सर्वेस्पराक सदांकाळ आपल्या कार्याचो उगडास आसा. अब्राहमाक आपल्या सेवकाक ताणें दिल्लें तें पवित्र उतर ताणें उगडासाक हाडलें. अशें संतोशाच्या उमाळ्यांनी आपले परजेक ताणें भायर काडली. आनंदाच्या उद्गारा सवें आपल्या विसणाऱ्यांक ताणें मुखार व्हेली. सर्वेस्पराक सदांकाळ आपल्या कार्याचो उगडास आसा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेल सायबिनेचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. ये भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाखणटाव. आपणाकच चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान खुर्सार उमकळतना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार माटवाशांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतांव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेजू मुखार दवरतांव. आमच्या त्या सावांपासून मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये भोव दयाळी आंकवारी मरये. तुज्या अस्राक तावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्थी सोदल्लो, कोणपुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातयेणेन धैर्यखण घेवन तुजे कडेन येता. ये आंकवारीचे आंकवारी मुझे माये तुजे कडेन येता. पातकी आनी खंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देवपुताचे माये म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणें आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां नेवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये, आमा पासोत विनाती कर. अर्गा मागणे. ये भाग्यवंती मोरये कार्मेल राणीये, आमची आवय तूं जावन आसता तुवें आमचे खातीर मागोवन धाडल्या सर्व उपकारांक अर्गां दितां. व्हडा पातयेणेन तुजी बेंतीण घाल्ल्या सर्वांक कश्टां आनवारांतलें
वायटा विघ्नांतले तुवें राखलाय देखून आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिनवासतांव. ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतल्यांव. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गीच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागतांव. तुज्या आनी तुजे हाती आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेवया. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्यासोबत जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन बॅप्टिस्ट डिसोजा मुंबय तावन, लेरॉय रोड्रिगस मालाड मुंबय तावन, सेबॅस्टियन वाज सदाशिवगाड कारवार तावन, सिस्टर शारोन पुणेंतली कर्मेलीत भितरली माद्र, पॉल मस्कुरेनस मुलुंड मुंबय तावन, मार्क रेगो जिप्पू मंगळूर तावन आनी प्रेम राकेश डिसोजा कुलशेकर आतां बरें तावन. तुमकां समेस्तांक जल्म दिसाची सुभाशय. हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशिर्वादां तुमचेर सदांच आसो म्हूण मागता. तुमकां समेस्तांक एक आपुरबायेचो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पिरेरा कर्मेलीत याजक आनी म्हजे नंबर आसा 9481263229. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.